गरज ना मागीर म्हाका तुका डॉक्युमेंट दिवपाक गरज ना कित्याक म्हाका नोटीस येयला म्हाका बरोवन दी बरोवन दी आपले डॉक्युमेंट जाय हांव दिता डॉक्युमेंट ना आमकां केन्नाय तूं यो रे इन्स्पेक्शन यो डॉक्युमेंट तांकां विचारना नो तांकां विचारना मी एक माझे ते जेन्ना पळय गेलो पळय न्ही हांव तेन्नाच म्हाका तो विशय हो सगळो कळ्ळो. आतां तुवें जो पळय व्हाळ पळय म्हणटा तो म्हाका कित्याक पळोवपाक येता ना ना तो म्हाका कळ्ळो फुलाचो कळ्ळो पळय म्हाका एक सांग हो व्हाळ परमनंट व्हाळ न्हू ना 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 फक्त पावसाचो हय पावसाचो कित्याक विचारचें हांव जरी तो व्हाळ म्हाका ताका उदक उरता आनी मागीर तो फुला पळय तो वयता त्या उदकांतल्यान गेले जाल्यार व्हांवाक तूं सांगता ते साकोर्डी असो प्रॉब्लेम जालो मागीर तो सिस्टमॅटिकली ते पंचायतीक जे पळय कोण लोक आसलेले त्या लोकांनी ते पयलीं दिले आनी नवीन कोण पंचायतीर तेंचे ते बोगचे पडले आनी मागीर सिस्टमॅटिकली सेटल केलें जालें तें तुमी आतां आमचो तशी केपचे कोण हो कितें आत्ता कितें अशें जर भाशेन समज तुमी जर उलयली सोल्युशन जावचें ना ऑफिसर आहा ते वकील आसले आरामसेर पळयतले आनी वयतले तुमी सोल्युशन जावचें ना कळ्ळें सांगल्या चालेल तुम्ही ऐका तुम्ही मागा प्रश्न आता ती म्हणून सांगता का तुझी तुम्हाला ती म्हणून सांगायचा आता प्रोड्यूस करवा नाही का गरज ना मागीर म्हाका तुका डॉक्युमेंट दिवपाक गरज ना कित्याक म्हाका नोटीस येयला म्हाका बरोवन दी बरोवन दी आपले डॉक्युमेंट जाय हांव दिता डॉक्युमेंट ना आमकां केन्नाय तूं यो रे इन्स्पेक्शन यो डॉक्युमेंट हांव सांगतो लिगल उलयता तूं मरे आयक तूं तेंय सांग आपण बांदपा आपल्यान आपलो मटेरियल दितलाय तेंय गाडी मला आयज आमची गांवांक पिगरीची इन्स्पेक्शन आसलें आनी इन्स्पेक्शनाक पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड हेल्थ डिपार्टमेंट वेटनरी डिपार्टमेंट काली पंचायत आनी उरले सगळे मंडळ जे आसा निर्वाचित सरपंच बबन गांवकर हे तेंचे मंडळ सगळे येयल्ले आनी आयज इन्स्पेक्शन जेन्ना जाता तेन्ना आमकां सगळ्यांचा मेन सपोर्ट मेळ्ळा म्हणून तो आमदार आलो जेन्ना पोलीस येयले सगळे येयले लोकांक खंय तरी भंय दिसलें की आयज कितें जावपा आसा कितें जाता काय म्हणून पूण जेन्ना आमदार खुद हांगसर इन्स्पेक्शनाक येयलो तेणी पयलीं म्हळ्यार जे ऑथॉरिटी जे येयल्ले हांकां तेणें कशें कितें करपा तें मेन तरेन सांगलें आनी आमकांय खंय तरी सांगलें की लोकांक आश्वासन दिलें की तें हो इश्यूज आसा तो आपूण CMा फुड्यान वयतलो CMा फुड्यान वचोन हो इश्यूज आसा आपूण योग्य रितीन सॉल्व करतलो जेन्ना आमी ते इन्स्पेक्ट केले तेन्ना खरेंच आमकां आंगार काटी फुडले म्हळ्यार अशी वीट येयली की पांय सुद्दां घालपाक आमकां वीट येताली कित्याक कारण डुकराचो वेस्ट जो आसा हो ओपनली सगळे आनी वेस्ट इतलें आसा की त्या जाग्यार खंयची सायडीच्यान म्हण ही येदोळी एरिया जी आसा पिगरी सगळी सायडीच्यान सरावंडींग सगळी एरिया जी आसा वेस्टान भरले कडेन आसा आतां इन्स्पेक्शन जें जालां हें इन्स्पेक्शन सगळी ऑथॉरिटीजांनी दोळ्यांनी पळयलां आतां आमी फकत एक हें आसा की ते कशी रिपोर्ट आसा कशी दितले ते पूण आमकां भाऊन जे आमगे आमदार आसा हेणी जो आश्वासन दिलां दिसता की हें खरी बॅटल जें आसा हें आमी आतां लडटा सगळे लोक म्हळ्यार अशें
जगावे की मरावे असो हो सध्या प्रश्न निर्माण जाल्ले कडेन आसा. आनी आमकां लागून न्हू जाल्यार बारकी भुरगीं सुद्दां ते वास जो येता हो दीसभर वास येता, घाण जी आसा ही डायरेक्ट उदकां वेस्टोज आसा डायरेक्ट व्हाळांत सोडले कडेन आसा. तेका आनी कांय हेच ना. नांवां लागून थंगसर जे सिवेज प्लांट म्हणून नांवां लागून आसा, उरले सगळे नांवां लागून आसा, पूण खरो जो वेस्ट आसा हो ओपनली सोडले कडेन आसा. आनी हेका लागून आमगे गांवां आमकां खरें म्हणल्यार रोग जो आसा हो पसरपाची सद्या शक्यता निर्माण जाल्ले कडेन आसा. तशेंच आतां चवथ येवपा आसा म्हणल्यार चवथी आतां आमी गणपती पावपाचे काय ते आतां अशें दवरपाचे काय कितें सद्या आमकां व्हडलो प्रश्न निर्माण जाला. कित्याक हें जर चवथी पयलीं जर हेजी जर कितें कारवाई जर जायना, हें सगळी जर हांगसरल्या एक तर शिफ्ट जायना कितें जायना जाल्यार मागीर दिसा आमकां लोकांक चवथी गणपती ते पुलाक न पायता आमी मागीर गव्हर्मेंट ऑफीस जे आसा हेंच्या दारां व्हरोन दवरपाची पाळी येतली. कित्याक पुलां जर जेन्ना आमी देंवता जाल्यार ते कोण देंवला गणपती पावपा देंवता पळय तेका ते मनशां वास मारता. आतां आमी हांगसर इन्स्पेक्शना जेन्ना भोंवले, इन्स्पेक्शना भोंवले म्हणल्यार हय पळया आमकां अजून कपड्या सुद्दां वास मारता. असली आमगे परिस्थिती म्हणटकीर आमदार जो आसा हेणी खंय तरी आमकां पयलीं सुद्दां आश्वासन दिल्लें, आमी ताका वचून मेळ्ळे, तेणें आमकां आश्वासन दिल्लें की आपूण हितून खंय तरी तोडगो काडटा म्हणून. आज तो प्रत्यक्ष हांगसर येयलो आनी तेणें आमकां एक आश्वासन दिलां की हेजे जातींतलें बेगीन सोल्युशन काडटा म्हणून. आशा करता की सगळीं लोकांच्या वतीन हांव पयलीं म्हळ्यार आमदाराक देव बरें करूं म्हणटा की तुमी हांगसर येयले आनी तुमी येयले म्हण आमकांय खंय तरी हिम्मत मेळ्ळी की आमचो लडो जो आसा हो खंय तरी तुमी सीएमा फुडें व्हरोन तें सोल्युशन कितें तरी येतलें म्हणून. आनी त्या खातीर आमदाराक देव बरें करूं म्हणटा. आनी आमचो लडो जो आसा हो असो चालू उरतलो. हें जर आमी पयलीं पळयलें ओगी रावले, पूण ओगी रावन हें कांय फायदो जायना. कित्याक पोल्युशन जें आसा हें वाडत आसा आनी त्या खातीर खंय तरी सगळे लोकांनी ठरयलां की एक तर जगावे नाल्यार मरावे. आनी हें हितून पोल्युशन जें आसा हें जर आमी उदक पिता आनी हें वासान हें आमी दिसान दीस मरता पळय न्हू, हें खंय तरी सीएमान तरी लक्ष घालचें आनी हें पिगरी जें आसा हांगसर जाती बेगीन दुसरे कडेन शिफ्ट करची, इतलें आमगे रिक्वेस्ट. सुरज नायक, आयज तुमचे हांगसर इन्स्पेक्शन आसलें आनी गांवचे लोक सगळे येयल्ले, आमदार बी येयल्लो, म्हणटकीर आयज इन्स्पेक्शनाक कितें म्हणून जालें? आयज ह्या कश्टी गांवांत एक पिगडीक लागून हेका आमची खूब प्रयत्न चालू आहा की ही पिगडी आमकां हांगसरल्यान धाडपाची. त्या खातीर आमी फाटीं एक प्रोटेस्ट करून सगळ्यांक जागृत केल्लें आनी जागृत करून आमी दाखयलें की आमी सगळे कश्टीकार एक आसात आनी ही पिगडी वचपाक आमी समर्थ धाडपाक समर्थ आसात. आनी अशें म्हणून आमी सगळ्या ऑफिसांनी जे तांकां सगळ्यांक लेटर करून आयज इन्स्पेक्शनाक आपयलें. तेन्ना करून पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड, हेल्थ आनी वेटनरी हे सगळे ऑफिसरांक येवन हेजी पिगडीची हें केली, तपासणी केली. तेन्ना हे पिगडी दिसून येयलें की सगळें आसा तें कांयच सारकें ना. जाल्यार आमी पळयलें जें कितें वेस्ट आसा, जें नाला आसा तेतून जर सगळें वेस्ट वचून सगळी पेड्यार जाता आनी भितर जें कितें आसा जें सोकपीट आसा तें सगळें क्लीन ना. आनी हेजी सगळो रिपोर्ट आमच्या पोल्युशन कंट्रोल बोर्डान रिकॉर्ड केलेलें आसा, उदक सॅम्पल व्हेलेलें आसा. आनी आमकां हेल्थाची जी डॉक्टर आसलेली तिणेंय आमकां एक बरो साथ दिलेलें आसा. आनी वेटनरीचो तेणेंय बी आमकां सांगलां की अशें मुखार आमी हे प्रयत्न करतले. आनी तसोच आमचो आमदार आज येवन आज प्रत्यक्ष पाहणी केली आनी तेणें आमकां आश्वासन दिलें की ह्या सगळ्यांक ज्यो हे आसात तांकां सगळो आपूण सीएमा फुडें व्हरोन तें सुरळीत आमी तुमगेलें काम करून दितलो. तुमी थंड रावात आनी हेजे करून आमी हे आमदार आमकां करून दितलो अशें आमकां सगळे गांवकारांची आमकां इच्छा हें आसा, आशा आसा. तुमी स्थानीक पंच म्हणटकीर तुमगे लोकांक सपोर्ट कसो आसतलो आनी पंचायतीक सपोर्ट कसो आसा? आतां काल तुमकां आमी जेन्ना प्रोटेस्ट मारला तेन्ना आमी सगळे साती पंचांनी येवन तुमकां सगळ्यांक आश्वासन दिलें की आमी साती पंच तुमचे कडेन आसतले. आनी आयज आमी सगळे येवन आज आमचो नवो सरपंच आज धडाडीन उलयला की सगळ्या ऑफिसरांक तेणे बरे हेजेर काडल्यात. आनी अशें करून आमी म्हाका दिसता हें आमी सगळें बेगीच्यान बेगीन करपाक जाय आनी ही पिगडी ती हांगसरल्यान डावन करपाची. म्हळ्यार एकूच डिमांड की हांगसरल्यान पिगडी वचपाची शिफ्ट करपाची. कित्याक तें खूब पोल्युशन जाता. आमकां तें सदांच आमी सांगलां की गणपती विसर्जना आमकां त्रास जाता, जेन्ना सकाळचे सांजचो सगळो वास येता आनी त्या वेळार लोकांक तेजी हें आसा की खूब त्रास जाता तेजे. आज जे कश्टी गांवां इन्स्पेक्शन आसलें, इन्स्पेक्शनाक खुद्द सावड्डेचो आमदार, स्थानीक आमदार गणेश भाऊ गांवकर हो येयल्लो हांगसर आनी तेणी लोकां कडेन हांगसर भोंवोन सगळे इन्स्पेक्शना तो भोंवलो. म्हणजे तुमकां कितें दिसता की आमदाराचो हांगसर कसो साथ मेळटलो?
आमदारान आमकां सांगला, डिपार्टमेंटा वांगडा फिरोन आमदारान कितें सांगला, डिपार्टमेंटाचे कशे कशे रिपोर्ट आसा ते तयार करा, तुमचें कितें काम आसा ते करा म्हणून सांगला. आनी फुडें आमदारा कडसून आपल्या कडसून कितें जाताले प्रयत्न ते आपूण करता म्हणून सांगला. आनी आमकां खरेंच आशा आसा आमदारा कडसून की ते आमचें काम हे जाग्यार उडयतले, ही आमचें सोल्युशन आसा तेजेर काडटले ते, आनी आमकां ह्या प्रॉब्लमांतल्यान फुडें मुखार हे करतले, सॉर्ट आवट करतले. आनी जर हे 100 लोक जमले कडेन आसले, कोणीय जर कितें रागान येतार कितें म्हटलां जाल्यार ते भावून मनान लावन घेवचें न्हू, आनी आमचें काम जें आसा तें फुडें वाटेर आपलें उडोवपाचें.